नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फुडाराक संवसार एआयच्या बळग्याचो कसो उपेग करतलो ह्या मार्गात भारत एआय इम्पॅक्ट समीट हो एक मार्गदर्शक फातर थारला असो अभिमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलो. आकाशवाणीचेर मन की बात कार्यावळींत उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत जावपी एआय इम्पॅक्ट समिटा खातीर जायते देशांतले फुडारी, उद्देग फुडारी, नवोन्मेशक आनी स्टार्टअप क्षेत्रांकडेन संबंदीत लोक एकठांय आयल्यात अशें म्हळें. जागतीक फुडारी आनी तंत्रगिन्यानाचे सीईओंक मेळपाची संद मेळ्ळी अशें तांणी सांगलें. उत्पादन देशाच्या संस्कृताये कडेन संबंदीत आसा अशें मोदी हांणी म्हळें. भारत एआयच्या आदारान प्राचीन ग्रंथ, गिन्यान आनी हात बरोवपाक कशें सांबाळटा तें पळोवन संवसारीक फुडारी अजापीत जाले अशें तांणी सांगलें. प्रदर्शना वेळार सुश्रुता संहिता ही प्रदर्शना खातीर वेंचून काडली अशें तांणी स्पश्ट केलें. तशेंच ह्या काळांत भारतान 3 मेड इन इंडिया एआय मॉडेल बाजारांत हाडले. ही आतां मेरेनची सगळ्यांत व्हडली एआय शिखर परिशद अशें मोदी हांणी ह्या शिखर परिशदेची तोखणाय केली. ह्या शिखर सभेच्या यशा खातीर तांणी सगळ्या नागरिकांक परबीं दिली. चालू आशिल्ल्या T20 विश्वचषकाच्या विशयाचेर मोदी हांणी म्हळें की ह्या सर्तींत सर्वाधीक भारतीय वंशाचे खेळगडे आसात. एकाच उदात्त कृतीन असंख्य लोकांचें जिवीत बदलूं येता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. अशें उदात्त काम करपी सगळ्यांची तांणी तोखणाय केली. डिजिटल अटके विशीं उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें की मन की बात हातूंत डिजिटल अटक आनी डिजिटल फटवणूक हाचे विशीं उलयल्या उपरांत समाजांत खूब जागृताय निर्माण जाल्या. परीक्षा झुजाऱ्यांच्या विशयाचेर प्रधानमंत्र्यांनी विद्यार्थी पुराय मनासावन परीक्षेची तयारी करतात आनी ताणतणाव घेनात अशी आस्त उक्तायली. मोदींनी सगळ्यांक रमजान म्हयन्याची आनी येवपी होळीची परबीं दिली. राज्यांत जावपी आध्यात्मीक महोत्सवांत वांटो घेवपा खातीर केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान गोंयांत आयल्या. सूर्य, रेंव आनी मौज मजे सयत दैवी परंपरा आशिल्ल्या गोंयची आध्यात्मीक वळख आतां संवसाराक जावपाक लागल्या अशें केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान हांणी म्हळां. गोंय एक नामनेचें पर्यटन थळ आसा. गोंयांत दर्यादेगो आनी सैमीक सोबीतकाय पळोवपा खातीर हज्जारांनी पर्यटक येतात. गोंयांत तरेकवार देवळां आसात. आध्यात्मीक पर्यटना खातीर लेगीत गोंय हें सर्वोत्तम थळ आसा. ही गजाल लोकां मेरेन आतां पावपाक लागल्या अशें मुखार चिराग पासवान हांणी म्हळां. अधिवेशनाचें कामकाज सारोवपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका बुधवारा 25 फेब्रुवारीक सकाळीं 11 वरांचेर जातली अशी माहिती विधिमंडळ फांट्याच्या गोपा कडल्यान मेळ्ळ्या. ह्या बसकेक अर्थसंकल्प मांडपाची तारीख तशेंच अधिवेशनांतल्या कामकाजाचेर चर्चा जातली. गोंय विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 मार्च ते 27 मार्च मेरेन जातलें अशें राज्यपालांनी अधिवेशनाचें समन्स जारी केलां. तरेकवार खात्यां कडेन बसका घेवपा सयत मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी अर्थसंकल्पाची तयारी सुरू केल्या. दर दिसा येवपी लक्षवेधी सुचोवण्यो, खासगी प्रस्ताव तशेंच चर्चेक आमदारांक कितलो वेळ दिवचो हाचेर बसकेंत चर्चा जातली. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 14 दिसांचें आसतलें. नव्या शिक्षणीक वर्सा म्हळ्यार 2026-27 वर्सा सावन राज्य सरकारान गोंय शालांत मंडळान संलग्न शाळांच्या सगळ्या वर्गात राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यार NEP शिफारसी चालीक लावपाचो निर्णय घेतला. 2025-26 मेरेन NEP नर्सरी पांवड्यार 3ऱ्या वर्गात, 6व्या वर्गात आनी 9वीक आनी 10व्या वर्गात चालीक लायिल्ली. नव्या वर्सा म्हळ्यार एप्रील 2026 सावन ती आतां 1ल्या, 2ऱ्या वर्गात, 4थ्या वर्गात आनी 5व्या वर्गाक तशेंच 7व्या आनी 8व्या वर्गाकूय चालीक लायतले अशें गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळ म्हळ्यार SCERTन जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. मजगतीं दिवचलेंतल्या मुळाव्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर नवचैतन्य कृपा पर्व खेळा कार्यावळीचें खासदार सदानंद शेट्टानावडे हांणी दिवचलेच्या श्री छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर उक्तावण केलें. कार्यावळींत उलयतना खासदार तानावडे हांणी मुळाव्या शाळांक विद्यार्थ्यांची वाड आनी उदरगतीच्या फुडार हाचें पयलें पावल अशें म्हळें. सगळ्यांचो पॉझिटिव्ह जो आसा एटिट्यूड हो पॉझिटिव्ह आमच्या भितर दिसून आयलो आसा आनी म्हणून हांव सगळ्या भुरग्यांक विद्यार्थ्यांचे अभिनंदन करता. बक्षीस कोणाक मेळटा हें इम्पॉर्टंट ना, तुमचें पार्टिसिपेशन हें इम्पॉर्टंट आसा. तुमकां तालुक्याच्या जाग्यार एकत्र हाडली आनी तुमचे शाळांतले भुरगे आसत, पिळगूटचे भुरगे आसत, त्या पाळीगांवचे भुरगे आसतले, ह्या सगळ्या भुरग्यांक एकत्र व्यासपीठ दिवपाचें काम ह्या टिचरांनी केल्लें आसा. म्हणून हांव टिचरांचें अभिनंदन करता. म्हापसा धुळेर मैदानाचेर सुरू आशिल्ल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळा सर्तीच्या फुटबॉल पात्रताय सर्तींत गोंय पंगडान दादरा हवेली दीव दमण पंगडाक 4-0 गोल फरकान हारयलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 35.9 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें तापमान 23.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत हवामान सुकें आसतलें, कांय कडेन हलके धुके पडूं येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.